नागेश महारुद्र नागेशीचो 7 दिसांचो सप्ताह बिरेस्तारच्यान सुरू जाला. दिव्यांची आरास करून उत्सवाक सुरवात जाल्या. दहीहंडी उपरांत 7 सप्टेंबराक सप्ता सोंपता. पळयात सप्ताचे काय भक्तिमय खीण. सगळ्याच्या हातात अखंड आनंदान निर्विघ्नपणान घडून आयली. सगळ्यांक बरें आरोग्य प्राप्त जाले. तुझी राखण प्राप्त जाली अशें महाराजा करून द्या. हे सेवेंत कोणा कडल्यान करतना कितें चूक माप अन्याय अपराध जर कितें घडटा आसत जाल्यार क्षमा करून तुझी राखण प्राप्त जाली आनी सेवा सगळ्यांच्या हातान अखंड आनंदान निर्विघ्नपणान जाली अशें महाराजा करून द्या. तुझी राखण दवरा, कल्याण करा, सांबाळ करा आनी बरें करा. नागेश महारुद्र महालक्ष्मी आनी सर्व पंचिश्टांक नमस्कार करून आयचो आमचो अखंड भजनी सप्ताह जो नागेशी सप्ताह म्हणल्यार अख्खे गोंयभर एक व्हडले एक उमेदीन लोक पळयता आनी ते सप्ताह म्हणून 71 वर्सां पूर्ण जाता आनी 72 वर्सां ताचें पदार्पण जाता. त्या निमित्तान आमचे सगळे भावीक सगळे सप्ताचे जे आहा पळय तांकां आमच्या संस्थान तर्फे हार्दीक शुभेच्छा. आनी हो सप्ताह 7 दिसांचो गडगडाट जावचो हे ईश्वरचरणी हांव प्रार्थना करतां. म्हणून 71 वर्सां पूर्ण केल्या आनी 72व्या वर्सा आमी पदार्पण करतात. हो गांवी भजनी सप्ताह अखंड 7 दीस चलता आनी ह्या अखंड 7 दिसांक 24 तासूय एकूय खंड पडनासतना भजन जाता. त्याच प्रमाणे आमकां नागेश महालक्ष्मी सॉरी नागेश महालक्ष्मी देवस्थानाचे आधार आसता. त्याच बरोबर गांवचो सगळ्यांचो आधार आसता. 1953 वर्सा हो सप्ताह चालू जाल्लो. हे सप्ताह रातचे चित्ररथांत तरेतरेची देवांची मागीर समर्थ स्वामी सारखे आसा जे सगळ्या देवळां भर ताजी मिरवणूक वता. तशेंच दिंडी आसता आनी प्रत्येक दिसा वेगवेगळे ग्रूप हांचेंय भजन रातचें चलता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी शिवानी सांगिलकर.